सगळ्या पत्रकारांक सगळ्यांचे स्वागत। आणि आज आमचे मदीं ह्या पत्रकार परिशदेन आसा तर आमचे सोशल मिडियाचे कन्व्हेनर आणि इंचार्ज मुकेश कामत, आमचे भारतीय जनता युवा मोर्चाचे गोंय प्रदेशचे अध्यक्ष समीर मांद्रेकर। सगळ्यांक तुमकां याद आसतली की काँग्रेसच्या राजवटीन भितर एक काळो डाग जो संपूर्ण देशान त्या वेळाचेर घडिल्लो तो म्हटल्यार आपत्काल म्हणजे आणीबाणी। आणि आणीबाणीचो हो त्या वेळावेली यातना आसतल्यो आनी तो काळो दीस तो आज पर्यंत कोणूच अजून विसरू ना। सत्तेचो माज पयलो आशिल्लो ते सत्तेच्या माजाचे रूपांतर सत्ता टिकोवन दवरपा खातीर खंयच्याय थरार वचपाचें जे कृष्ण कारस्थान जे पळय केलें कृत्य केल्लें तें तातूंत भितर इंदिरा गांधीच्या त्या वेळावयली सगळ्यांची आठवण सगळ्यांक खबर आसा। आनी फाल्यां 25 जून हो तो आणीबाणीचो दिवस जो आसा ताजो तो काळो दिवस आसा तो फाल्यां आमी विविध प्रोग्राम वेगवेगळ्या मतदारसंघांत आमी घेवन तो मनयतात। 25 जून 1975 हो दीस तेन्नाचो तो कित्याक लागून घडलो तो सगळ्यांक खबर आसा, तातूंतल्या डिटेलान हांव वचना, पूण संक्षिप्तपणे सांगतना इतलेंच याद करता। प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीन जी प्रॅक्टीस केल्ली मॅन्युप्युलेट करून ते इलेक्शन जिखपाचें जे 1971 जाल्लें ते 1971चे प्रकरण कोर्टान गेलें आनी अलाहाबाद कोर्टान त्या वेळाचेर तें नल एंड वॉइड करून तें इलेक्शन भायर मारलें आनी तिका थंयच्यान भायर गेलो। पण सत्तेक चिकटून रावपाचो हव्यास आसा त्या हव्यासा खातीर ते मागीर फुडें कोर्टान प्रकरण फुडें 1971चे इलेक्शन परत कोर्ट पर्यंत ते चलत रावले। आनी तो दीस जो आसा जेन्ना ती सत्तेची खुर्ची सोडची पडटा ते कशें करून तर उरपाक जाय जाल्यार आपले कॅबिनेटाक कोणाकच भितर घेनासतना कॅबिनेट मिनिस्टरां कोणाक विश्वासान घेनासतना फाकुर्डीचे हे सगळे एका दिवसान भितर ते काळे जे कृत्य आसा ते केले आनी आणीबाणीचो दिवस हो संपूर्ण भारतभर थोपयलो। आनी ताज्या फुडले वायट गजाल अशी जाली की ह्या हातून भितर आवाज जो जो कोण पळय उठयता त्या प्रत्येक मनशाचेर दडपण हाडले, तांकां भितर उडयले आनी तातूंत भितर कोणूच उरले ना। त्या वेळा वयले आमचे अटल बिहारी वाजपेयी सारखे नेते आसतले पूण तांकां जेलीन घालून गेले। जवळ जवळ ह्या जेलींनी हजारो लोक जेलीन पडले। गोंयांत सुद्धा ह्या आणीबाणीच्या ह्या संदर्भात अनेक लोक भितर जेलीन पडले। पत्रकारांचेर पाबंदी, पत्रकारांक कांयच छापपाक दिवप ना, बरोवपाक दिवप ना आनी जें जर बरयलें जाल्यार तें सुद्दां तांकां दाखयले शिवाय आपल्याचे पॉझिटिव्ह आसा ते अशे अनेक अत्याचार जावपाक लागले। त्या वेळाचेर जेलीन अशे लोक पडले त्या जेलींतल्यान भितर अशें म्हटलें गेलें वता की 22 जाणांचो जेलींत मृत्यू जालो त्या वेळाचेर आनी हे 22 जाण मेले तांचे नंतर कांयच जालें ना। हो आणीबाणीचो जो काळ आशिल्लो तो परत इलेक्शन येयसर जून 25 पासून तो मार्चाचे 21 म्हळ्यार 1977 जवळ जवळ 21 म्हयने आशिल्लो म्हणजे 2 वर्सां अशें म्हटल्यार जाता। आनी पावरान टिकून उरपा खातीर हे जे कावन्सिलर कोणाक विश्वासान घेनासतना केले तेन्ना अटल बिहारी सारखे, राजनाथ सिंगा सारखे, JP नारायणा सारखे असे अनेक जे नेते आशिल्ले जवळ जवळ 1.5 लाख लोक हे अरेस्ट केले गेले आनी त्या लोकांक बंदखण भोगली आनी तातूंतल्यान भितर 22 जाणांचे त्या वेळाचेर मृत्यू जाल्लो आसा। घटनेचे पायमल्ली धरपाचे जर कोणे जर केला ते जर केला काँग्रेसीन केला। फाल्यांचो हो आसता 50वो, हांव लक्षांत घेता मुद्दामून शब्द अंडरलायन करता। फाल्यांचो आणीबाणीचो काळा दिवस जो आमी लोकांक याद करतात तो 50वो। त्या निमतान पदयात्रा आसतली, ताजो एक कार्यक्रम आमी वास्को आसा ते वास्कोचे मंडळ करतले। मडगांवां थंय भारतीय जनता पार्टीच्या हातूंत भितर एक मिटींग जातली, तातूंत भितर अनेक कार्यकर्त्यांक लोकांक मार्गदर्शन केले गेले वतले। पणजे फाल्यां हांगा 4:30 वरांचेर कार्यक्रम जातलो
आणि ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भितर मडगांव हांगसरले जे सभातले ते नरेंद्र सावयकर हे वक्ते आसतले, हांगासर गोविंद पर्वतकर हे वक्ते आसतले, त्याच बरोबर जे ज्येष्ठ पयली आणीबाणीन तांच्यांनी सहभाग आशिल्लो तांकां जेलीन घातिल्ले, तांकां याद म्हणून यादस्तीक म्हणून तांकां तांचे एक दोन शब्द थंय आसतले आनी तांचो सन्मान केलो गेलो वचता इतल्याच खातीर की तांच्यांनी हें सगळें सोंसलें भोगलें. अनेक गजाली ज्यो आसा तातूंत भितर काँग्रेस हे फेक नॅरेटिव्ह हें करपाक जाय करता हें सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. आनी तातूंत भितर कालचें इलेक्शन जेन्ना जालें त्या इलेक्शनाच्या वेळाचेर तांच्यांनी कितें केलें की संविधान खतरे में म्हणून म्हटलें आनी रिजर्वेशन आसा तें बंद करतले असो एक फेक प्रकार केलो. त्या हातूंतल्यान भितरल्यान दाखोवन दिवपाक गेले की भारतीय जनता पार्टी पूर्ण जर फाल्यां जर पावरान आयली जाल्यार रिजर्वेशन आसा ते काडून उडयतले असो फेक प्रोपोगंडा तांच्यांनी केलो, फॉल्स स्टेटमेंट केले, फेअर मॉंगरिंग केले लोकां मदीं की इलेक्शन 400 का अब की बार 400 पार आमी म्हणिल्लें, 400 पार जर केले जाल्यार कितें जातलें की आमी हांगासरले फुडें फुडें कायदेच बदलतले, घटनेन भितर बदल करतले आनी इलेक्शनच जावचें ना, आमी सत्तेर रावतले असो एक फेअर मॉंगरिंग एक फेक प्रोपोगंडा आसा तोय केलो गेलो. त्याच बरोबर SC ST OBC रिजर्वेशन आसा तें काडले गेले वतलें, तांचेर हावळ हाडटले, हे तांकां आतां जे कितें संविधानान जो अधिकार दिल्लो आसा तो अधिकाराचेर गदा हाडटले असो एक फेक प्रोपोगंडा केलो. आनी त्याच बरोबर लोकांक एक फॉल्स म्हणजे 1 लाख रुपये दितले किंवा बायलां खातीर हे कसले काहीतरी मिसगायड करपाचे जे खटाखट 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 म्हटले जे अनेक अश्यो गजाली ह्यो सगळ्यो मिस प्रोपोगंडा फेअर मॉंगरिंग आनी कितें असल्यो सगळ्यो गजाली करून कॉन्स्टिट्यूशन घटना जी आसा घटनेचेर हावळ हाडटले, घटना बदलतले असो फेक प्रोपोगंडा. आयज जो फाल्यांचो जो दिवस आसा तो दिवस आमी आणीबाणीचो तो म्हणटा तो आमी घटनेकच कितले आमच्या आमी घटनेक अनुसरूनच सगळे कार्यक्रम करतात, घटनेक अनुसरूनच वतात आनी हें दाखोवन दिलें आसा. माननीय नरेंद्र मोदीजी हांणी जर पयलीं जर कितें जर काम केल्लें आसा जाल्यार पंतप्रधान जातना स्वप्न चडटना तांणी पयलीं ह्या संसदेक नमस्कार करून वंदन करून भितर सरिल्लें आसा. ताणें केन्ना त्या घटनेचो केन्ना अपमान करपाचे विचार केन्नाच करूं ना. आनी ह्या वेळार सुद्दां सगळ्यांत जर पयलीं जर माथ्याक जर कितें जर लायल्लो आसा जो आमकां ग्रंथावनी अदीक पवित्र असो ग्रंथ जर कितें म्हटलो जाल्यार ते घटना भारताची ती घटना तांच्यांनी ताका पुजून ताका नमस्कार करून फुडें गेल्ले आसा. आणीबाणीचो हो काळखट्ट इतिहास आसा तो येणाऱ्या पिढीक कळचो. खुबशे यंगर जनरेशन आसा, न्यू जनरेशन तांकां खूब हें ब्ला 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 आवडना, पण आमी म्हटलें जाल्यार सुद्दां 100रांतले 2 तरी भुरगे अशे आसतले तांकां हें फाटल्या वेळाचेर कितें जालां हें कळटा. इतिहासांतल्यान खूब कितें शिकपा सारकें आसता म्हणून तो इतिहास शिकप आसता. आनी म्हणून ह्या इतिहासांत जे वायट कर्तूत काँग्रेसीन केल्ले त्या वेळाचो अजुनूय आमी निशेधीच करतात, पण त्याच बरोबर जनसामान्यां भितर लोकांक याद करून दिता की आणीबाणीचो तो काळो अध्याय आसा तो त्या अध्यायाक 50 वर्सां पूर्ण जालीं. फाल्यां 50वो आमी तो हें करतात प्रोटेस्ट और ताका निशेध करतात, कारण तो निशेधाचो हें त्या वेळाचेर ते कितें व्हडले बरें करनाशिल्ले. अनेकांनी म्हणजे त्या वेळार तो सुप्रीम कोर्टाचो जज जो आशिल्लो बेंचाक बशिल्लो ताणें सुद्दां ताचो एक डिसिजन नोट धरलो. म्हणजे फुडें मागीर ताका तो सिनियरिटीन आसतना सुद्दां ताका मागीर मुखार आनी प्रमोशन दिलें ना, ताका काडून मागीर तो चीफ जस्टीस जावपा आशिल्लो. अशें अनेक गजाली म्हणजे आपल्या बरोबर जर आसा जाल्यार करतले नाल्यार करचे ना अशा गोष्टीन काँग्रेस जे हातखंड नाशिल्लो मागीर आशिल्लो सत्ता राखपा खातीर विविध प्रयत्न केल्ले आसा. त्या आणीबाणीच्या दिसा फाल्यां आनी जे लोक तातूंत भितर हुतात्मे जाले, जे लोक तातूंत भितर जे मार्टीर म्हणजे तांणी आपले सगळें सर्वस्वपणाक लावन ह्या आणीबाणीक विरोध केलो आनी मागीर परत एकदा त्या लोकशायेची मुल्यां ही जिवंत दवरपा खातीर प्रयत्न केलो ते आमच्या हातूंत भितर ना. तांकांय आमी तितल्याच हातूंत भितर याद करता, तांकांय तशी श्रद्धांजली दिता आनी फाल्यांचो दिवस हो विविध कार्यक्रमांनी आमी सादर करतले. तुमकांय तातूंत भितर सगळ्यांक आमंत्रण तुमी तातूंत भितर जॉयन जावं. ह्या काळ्या कुट्ट्या अध्यायाचे जे आसा ते लोकां मदीं पावोवपाचें तुमी काम करचें. हांव सदांच म्हणटा जर आयच्या युगांत सोशल मिडिया हें सगळ्यांत पावरफूल, तरी पूण प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचें म्हत्व खंयच कमी जावना. सकाळ फुडें उठले बरोबर जर पयलीं जर गजाल जर कितें आसा जाल्यार तो प्रिंट मिडियाय पळोवपाक जाय
आनी रातचे न्हिदचे पयलीं सोशल मिडियाचेर खंय कितें कितें आलें तें पळोवपाक जाय आनी तुमचे जे बायट आनी कितें आसा तें पळयता तें खंयच कमी जावना. इनफॅक्ट तुमचो यू आर द इंस्ट्रुमेंटल म्हणजे टू पर्क्युलेट आनी टू रीच आउट टू द लास्ट पॉयंट. म्हणजे हो इतलो बेस्ट प्लॅटफॉर्म तुमचे कडेन आसा. मान्य करता की तुमी आतां पर्यंत हें सगळें लोकशाहीच्या मूल्याचेर टिकून दवरल्या. ह्या लोकशाहीचेर जाल्लो अत्याचार आणीबाणीच्या संदर्भातलो सकयल स्तरापर्यंत तुमच्या मार्फत पावतलो आनी येणाऱ्या सगळ्या नव्या पिळगेक आनी तांकां खबर ना तांकां कळटलो अशी अपेक्षा करता. आनी आयज ह्या पत्रकार परिशदेक हांव विराम.